नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. स्कीन ट्रिटमेंट, लेजर ट्रिटमेंट तशेंच हेर तरेचे उपचार दिवपाक कांय जाण राज्यांत गाडे घालून बसल्यात. ह्या वेवसायिकांक वैजकीय फाटभूंय ना तशेंच स्टिरॉयड क्रीम आनी वखदांचो उपेग केल्ल्यान ताचो भलायकेचेर परिणाम जाता. अशे वेवसाय करपी तशेंच ब्युटी पार्लरांनी अशा पद्दतीचे उपचार दिवप्यांची पळोवणी करून तांचेर कडक कारवाय करची अशी मागणी आमदार विरेश बोरकार हांणी 0 वरां केल्ली. हे विशीं अन्न आनी वखदां प्रशासनाक पळोवणी करपाक सांगता अशें आश्वासन मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिलां. म्हणजे हांव FDA हाचेर स्ट्रिक्टली एक्शन घेवपाक लायता. पण ह्याच बरोबर हांवें तें म्हटलां पळय न्ही, अवेरनेस इज ऑल्सो मस्ट. आमकां कळपाक जाय की विथ द प्रिस्क्रिप्शन ऑफ द डॉक्टर्स कितें घेवपाक जाय तें. आमी बी कोणूय कितें प्रिस्क्रायब करता, कोणूय कितें वचून घेता, हे लोकांनी बंद करचें. ताच्या खातीर स्पेशली म्हणजे स्किन स्पेशलिस्ट आर त्या खातीर कॉस्मेटॉलॉजीच्या पर्पजा खातीर कितें वापरप हे योग्य न्ही. पण एनी हांव तुवें सांगलां तें कन्सर्न बाय FDA जी आसा पळय न्ही, हांकां हांव स्पेशली इन्स्ट्रक्शन्स दिता की हाचेर एक्ट जावं. राज्यांतल्या वट्ट 6,000 किलोमीटर पायपलायनी मदली 2,000 किलोमीटर पायपलायन 40 वर्सां पोरणी आसा. ही 276 किलोमीटर पोरणी पायपलायन बदलपाचें काम हातांत घेतलां आनी उरिल्ली पायपलायन 3 वर्सां भितर पावड्याचेर बदलपाक हातांत घेतले. सध्या 26% जनतेक 24 वरां उदकाक मेळटा अशें पिवपाचें उदक मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी सांगलें. सभाघरांत प्रश्नोत्तर वरावेळार विरोधकांनी उदका पुरवणेचो विशय नेटान लावन धरलो. ताचे प्रश्नाक जाप दितना मंत्री फळदेसाय उलयताले. वर्स 2025-26 वर्सांत 378 कोटी रुपया इतली अर्थसंकल्पीय तरतूद जाल्ली, पूण तातूंतले 44% म्हळ्यार 210 कोटी खर्च जाल्यात. वेळावेळार अर्थसंकल्पीय तरतुदीचो वापर जायना असो आरोप विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी केलो. जो मेरेन उदकाची पायाभूत सुविधा तयार जायना तो मेरेन व्हडल्या वेवसायीक प्रकल्पांक उदका जोडणी बंद दवरची अशी मागणी आलेमांव हांणी केली. हे विशीं जाप दितना मंत्री फळदेसाय हांणी सांगलें की coming year we have proposed to get another 500 kilometers of line out of 2000, but as per our budget availability we would take up this work phase wise आणि 500 किलोमीटर घेऊन आम्ही करपाचे आसा. and we have forwarded our proposal for replacing all 200 kilometers of line which would cost something around 1200 crores. But at a time if it is possible, partly गोवा सरकारान दिले आणि partly जर सेंट्रल गव्हर्नमेंटान दिले जाल्यार we would be able to complete this task within 1.5 years of time. टॅक्सी वेवसायांत पारदर्शकताय हाडपा खातीर टॅक्सीकारांक डिजिटल प्लॅटफॉर्माचेर येवचेच पडटले अशें येरादारी मंत्री मोविन गुदीन हांणी सांगलें. पंचायत कर्मचाऱ्यां खातीर 7वो वेतन आयोग लागू करपाची प्रक्रिया सुरू आसा. 7वो वेतन आयोग लागू जातलो अशें पंचायत मंत्री मोविन गुदीन हांणी सांगलां. पंचायत येरादारी उद्देग खात्याच्या मागण्यांच्या चर्चेक जाप दितना तांणी ही म्हायती दिली. पंचायतींनी ऑनलायन सेवा दिवपा खातीर कंत्राटी पद्दतीचेर एका अभियंत्याची नेमणूक जातली. 65 पंचायतींनी ऑनलायन सेवा दिवप सुरू जाला अशें मंत्री मोविन गुदिनो हांणी सांगलें. मुखेल सचिव डॉ. व्ही. कांदवेलू हांणी IOCL, HPCL आनी BPCL तेल कंपन्यांचे प्रतिनिधी आनी राज्य सरकाराच्या वरिष्ठ अधिकाऱ्यांची बसका घेवन राज्यांतल्या LPG सिलिंडर पुरवणेच्या परिस्थितीचो नियाळ घेतलो. ह्या वेळार राज्यांत घरगुती उपेगा खातीर लागपी डॉमेस्टीक गॅस सिलिंडराचो सांठो उपलब्ध आसा अशें मुखेल सचिव हांणी ह्या कंपन्यांच्या प्रतिनिधी कडेन नियाळ बसका घेतल्या उपरांत सांगलां. मजगतीं घरगुती वापराचे सिलिंडर उपलब्ध आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी हे विशीं उलयतना स्पश्ट केलां. डॉमेस्टिक सिलिंडर जे आहा पळय न्ही ते अवेलेबल आसा. ओके, फक्त आमचे कमर्शियल सिलिंडरांचो प्रॉब्लेम सुरू आसा. वी आर इन टच विथ द गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया. तांच्यांनी एक एक्झिक्युटिव्ह कमिटी काढल्या 3 सेक्रेटरींची. सगळ्यांकडल्यान रिपोर्ट घेतला. मी टॅकल करता. सगळ्या लोकांनी वचून आत्ता पॅनिक जावन लायनीक उबे रावपाची गरज ना. हो प्रॉब्लेम रिझॉल्व जातलो. महानगरपालिकेच्या 30 प्रभागां खातीर मतदान जालां. अंदू 69.07% मतदान जालें. महानगरपालिकेच्या 30 प्रभागां खातीर 69 उमेदवारांमदीं लढत जाल्ली. आयज सकाळीं 8 वरांचेर श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर मतमेजणी सुरू जातली. गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शिक्षण मंडळाची 10वीची परीक्षा आयज सुरू जाता. ती 9 एप्रिलाक सोंपतली. परीक्षा राज्यांतल्या 32 केंद्रांचेर जातली. दर एका दिसा सकाळीं 9:30 वरांचेर परीक्षेक सुरवात जातली. 9,868 चले आनी 10,791 चलयो मेळून 20,659 विद्यार्थी परीक्षेक बसल्यात.
गोवा क्रिकेट असोसिएशनान पडवरे GCA सभाघरात गोवा प्रीमियर डिव्हिजन लीग खातीर पावणी आयोजीत केल्ली. ह्या सर्तीत पणजी जिमखाना, जिनो स्पोर्ट्स क्लब, साळगांवकर क्रिकेट क्लब, मडगांव क्रिकेट क्लब, चौगुले स्पोर्ट्स क्लब आणि धेंपो क्रिकेट क्लब वांटेकार जातले. 21 मार्च ते 17 एप्रिल मेरेन ही सर्त जातली. उचेल्या पावड्यार सर्त करपा खातीर आमच्या प्रतिभाशाली खेळगड्यांक ही सर्त महत्वाची माची थारतली अशें GCA अध्यक्ष महेश देसाय हांणी म्हळां. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण राज्यात चडांत चड तापमान 33.4°C आणि उण्यांत उणें तापमान 25.2°C इतलें नोंद जालां. आणि इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें आयज सांजे 7:20 नमस्कार.